मानकुराद आंब्याचो विचार करता आसतना एक सांस्कृतीक ताजी हिस्ट्री किंवा कल्चरल हिस्ट्री आसा ती बी आमी मतीन किंवा लक्षांत दवरची पडटा। ताचें कारण अशें आसा की ह्या आंब्याचें म्हत्व प्राचीन काळा पासून म्हणजे कितल्या वर्सां पासून म्हज्यान सांगूंक जायना, पूण प्राचीन म्हळ्या परसय बी हो हें जें कलम आसा तें मिशनऱ्यांनी तयार केल्लें आसूंक जाय अशें दिसतात, कित्याक खुबशे हांकां मुसराद बिसराद अशीं नांवां आसात। पुर्तुगेजीन मानकुराद म्हणजे तुका बरो रंग बरो ना दिसपाक किंवा अशा तरेचो अर्थ जाता। पूण ग्रंपी म्हणजे तो असो ताका म्हणटात, तो ग्रंपी कित्याक तो कळना की ताजें म्हत्व इतलें उणें कित्याक केलां ह्या नांवान तें कळना, कित्याक हाका दुसरें कितें तरी नांव खरें पडपाची गरज आशिल्ली मानकुरादा सकयली बी। पूण मालकुराद किंवा मानकुराद, तो मालकुरादाचो मानकुराद जालो। माल म्हणजे पुअर किंवा वायट अशें आसा तो, तर तें नांव तशें कित्याक पडलें हें आमकां मेळना, पूण इतलें खरें की तें लोकांच्या मतीन सारकें उरलां। आनी जेन्ना हंगाम येता तेन्ना लोक बाजारांत पयलें नांव घेतात तें मानकुराद आंबो आयला काय म्हणून, मानकुराद आंबो आयला काय म्हणून। आनी हालींच जेन्ना जानेवारीन शिवोलेच्यान जेन्ना हे आंबे बाजारांत आयले तेन्ना ते 6,000 रुपया डझन, म्हणजे 500 रुपयांक एक आंबो असो रेट तांणी लायिल्लो। आनी म्हाका दिसता ते 2 दिसां भितर सगळे आंबे सोंपले। म्हणजे लोकांनी 6,000 रुपयांक एक डझन आंबे गोंयांत घेतल्यात ही नोंद उरतली। आनी हाज्या फुडेंय बी मानकुराद आंब्यांकूय बी असोच व्हडलो भाव मेळपाचो आसा। सांगपाचेंच जाल्यार हो आतां बेगीन आयिल्लो जो आतां बोबयांच्या गार्डनांतलो जो आंबो आतां बेगीन पिकिल्लो मानकुराद आंबो म्हजे पर्यंत पावलो, होच जर बाजारांत तांणी व्हेल्लो जाल्यार तांकां 200 रुपयाक आंब्यांक इजिली मेळपाचे। म्हणजे 1,000 रुपयांक 6 आंबे सहजपणे विकपाक जाताले। पूण तांणी म्हाका जवळ जवळ 1,500 रुपयाची भेट ही दिल्ली आसा, कित्याक तांकां खबर आसा की हांव कितें तरी ताजेर अभ्यास करतलों आनी कितें तरी व्हिडिओ तयार करतलों, म्हणून हांव तांचे आभार मानतां। कित्याक एडवोकेट बोबेंक हांकां कल्पना आसा की हांवें हांचेर खूब संशोधन केल्लें आसा, अशा तरेच्या गोंयच्या दुर्मीळ बॉटनिकल हेरिटेज जी आसा, वनस्पतीचें वैविध्य आसा ताजेर।